एंकर गोंयान वैजकी व्यावसायिकांचे सुरक्षे खातीर पयली टास्क फोर्स समिती स्थापन करतले। हालींच कोलकातान एका दोतोराचेर बलात्कार आनी खून जालो। घडणुके उपरांत दोतोर नर्सींचे सुरक्षे खातीर टास्क फोर्स समिती स्थापन करपी गोंय हे पयले राज्य जातले, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले। हो टास्क फोर्स स्थापन करपा सयत GARD म्हटल्यार गोंय असोसिएशन ऑफ रेजिडेंट डॉक्टर्सांच्यो मागण्यो मानून घेतले। हातून हॉस्पिटलांनी देखरेख वाडप, रस्त्यार लायटी नाशिल्ल्या वाठारांनी लायटी बसोवप आनी सगळ्या वैजकी व्यावसायिकांक सुरक्षीत वातावरण मेळचें म्हूण सक्रिय सुरक्षा वाडोवप ह्या गजालींचो आस्पाव आसा। गरजेचे सगळे उपाय आनी मागण्यो ताकतिकेन मानून घेतले। टास्क फोर्स समिती खरसाणेन काम करतली, विश्वजीत राणेन सांगले। विषय आसा डॉक्टरांचो जो विषय देशभरान आणि जे कलकत्ताचे जाल्ले आनी आमी म्हणयता की कलकत्ता डॉक्टरां विशय जो जालो हे सामको भयानक विषय जाल्लो आनी म्हणूनच गोंय राज्यान आमी पयले राज्य जे सुप्रीम कोर्टाचे डिस्कशन जे जाले कोर्टान आनी आमचे राज्य पयले राज्य जेका आमी टास्क फोर्स एक आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान केल्ले आसा। डीन टास्क फोर्साचो चेअरमन आसतलो, तुमकां ते हांव लेखीत हांव दिता। हे ऑर्डर आमी गव्हर्मेंट लेवलाचेर आमी काडलेले आसा आनी मेन म्हणजे गोंयांचो टास्क फोर्स हो पयली टास्क फोर्स आसतलो जे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आरोग्य क्षेत्रांत जे कितें जाय की डॉक्टरांची सेफ्टी आनी गार्ड हे सगळे असोसिएशनाक बरोबर घेवन फुडें वचपाक भयानक तरेची गोष्टी महिलांचेर ह्या तरेची घटना म्हणजे एक दुःखद अशी घटना जे कलकत्ता जे खंय महिला मुख्यमंत्री आसात आनी तिका बी ते कळोंक ना ते राजकारणाचे सूर आनी राजकारणाचे रंग हे सगळीकडे दिवप बरोबर न्हू। हे माणुसकीचे नात्यान केन्ना केन्ना पळोवंक जाय। महिलांचे जे कितें एट्रॉसिटीज जाता, महिलांचे जेन्ना रेप आनी ह्या तरेचे गोष्टी जेन्ना घडटात तेन्ना सरकारांनी सेन्सिटीव जावन त्या तरेचे गोष्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा की गोवा पयली राज्य आसतलें जे कितें चर्चा आमचे डीनान इनिशिएटीव घेवन डॉक्टर बांदेकरान इनिशिएटीव घेवन हे टास्क फोर्स गोवा मेडिकल कॉलेज ऑफ प्रोफेशनल वेलफेअर एंड सेफ्टी एट गोवा मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल हे टास्क फोर्स कॉन्स्टिट्यूट केल्ले आसा। हांवें बी गार्डाक पयर आनी अश्युरन्स दिल्ले की आमी हे सगळे गोष्टी म्हणून ऑलरेडी तेंचे एक कामाचेर आमचें लक्ष घातलेलें आसा की आमचे कितें म्हणटा ताका व्हिडिओ कॅमेरा आनी हे सगळे सिक्युरिटी कॅमेरा आनी सिक्युरिटी सर्वेलन्स डॅशबोर्ड हे करपाक आमी फुडें सरल्या। तेंचे सिक्युरिटी बद्दल कंप्लेन्स आशिल्ल्यो हे बी आमी योग्य ते एजन्सी कडेन पावपाचो डीनच्या माध्यमांतल्यान आमचो प्रयत्न आसतलो। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी मुजैफ शेख।